38 वर्षाच्या गौरवशाली कारकिर्दीनंतर अग्निशमन दलाचे अधिकारी अशोक परब सेवानिवृत्त झाले. त्यांच्या अटल समर्पण आणि अनुकरणीय सेवेसाठी दलाच्या जवान आणि अधिकाऱ्यांनी कृतज्ञता व्यक्त केली. ऑलमोस्ट 38 वर्षात त्याने फायर ब्रिगेडमध्ये सर्विस केले. फायर फायटरमधून जॉईन झालो आणि इन्चार्ज पदाचेर तो पावलो. त्यांनी आपली सर्विस जी आसा एकदम बरी केल्ली आसा. त्यांना त्यांनी आपलो एक वीक पॉईंट असो काय दाखवूंक ना. सर्विस त्यांनी कसल्याय डिफिकल्टीचे त्यांनी मात केल्ली आसा. त्यांनी आपल्या जीवनात खुबश्यो डिफिकल्टीज फेस केले. त्यांनी त्या डिफिकल्टीचेर त्यांनी मात केली. माझो तो क्लोज फ्रेंड खुबशे त्यांनी माझे कडेन शेअर केल्ले आसा. तो सादो दिसता पण खूप हुशार. तो त्यांनी केन्ना आपण हुशार म्हणून केन्ना दाखवूंक ना कोणाक. त्यांनी ड्युटी सगळ्याकडसून आमचे कडसून बरी करून घेतलेली आसा. हांव ताका देवा कडेन मागता फुडल्या लायफान इतले फुडले लायफ तेजे एकदम बरे भाशेन गेल्या पुरो. आनी आमच्या सगळ्या वाटेनी हांव ताका हांवें ऑलमोस्ट तेजे कडेन 8 वर्सां सर्वीस केल्ली आसा. आनी केन्नाच तो आमचेर असो जोरान उलोवंक ना. ताका म्हाजेरूच न्हू, म्हाका दिसता तुमचे कडेन आसतले. ताका कोणाचेर जोरान म्हणजे तापोवन उलयलो जाल्यार ते कितें जाता ताका भितर मागीर ताका खूब हें जातलें, दूख जातलें. आपूण कित्याक फुडल्यान उलयलो काय न्युमोनिया टेस्टाक मात आपलो हांव साहेबा. हांवें म्हणटा साहेबान आमकां कॉपरेट हांगा खूब केलें आनी सगळ्या भुरग्यांकूय सांबाळ्ळें. सो आमी जे हे सायडीन जे हे हितूर आसले ते आमचे एक बारीकशें कंट्रिब्युशन कितें केल्लें आमी सगळे मेळून ह्या बिल्डिंगेंतले हे सायडींतले. सो तांकां मागता ते मातशे फुडें येया आनी सराक ते आमी प्रेजेंट करया आमचे परब सर. म्हाजे बरोबरचे ते 2 वर्सांनी तेंच्या कडेन 2-3 वर्सां लाभ एक बरें साजेशें व्यक्तिमत्व. गेली 38 वर्सां सर्वीस करता फायर डिपार्टमेंटा कडेन. खुबशे आय सी वांगडा आमचो संपर्क आयलो. म्हाका हांगा नितीन सर मेळ्ळे आय सी म्हणून, शेटी सर मेळ्ळे, रेडकर सर मेळ्ळे आनी शेवटाक हे आमचे फायर फायटर टू स्टेशन फायर ऑफिसर हेंचे कडेन म्हापसा पायशन. आनी आयज ते 30 तारीख रिटायर्ड जातात. कसलेच तेंचे आयज प्रिंट मिडियाक आसूं आनी खंय आसूं इश्यू कांय ना. बरी कारकीर्द तांकां फुडलें बरें आयुश्य दीर्घ आयुश्य मेळचें ते परमेश्वरान तेच्या कुटुंबाक तांकां बरें राखचें आनी कल्याण. उलो आयज 38 इयर्स सर्वीस जाली म्हजी. हांव ह्या म्हयन्याचे जूनच्या 30 तारखेक हांव रिटायर जाता एज अ फायर फायटर टू स्टेशन फायर ऑफिसर. आनी रिसंटली हांव हांगा ऑफिसर इन्चार्ज म्हणून हांगा म्हाका चार्ज दिला. सो म्हाका म्हापसा फायर स्टेशनाचे आमचो पुराय स्टाफान म्हाका फूल कॉपरेशन दिलें. हांव थँक्यू म्हणटा तांकां आनी देव बरें करूं म्हणटा.